रातच्यो आईच्यो खंती दुखी बेजार आयलास मेळू तुका जिणेत सदा समाधान रास काळजा मोना भिजवूंक येता कवितेचो पावस बिरी बिरी पावस बिरी बिरी पावस बिरी बिरी पावस बेरी बेरी पावस सीझन 4 दायची वर्ल्ड टीव्हीच्या सर्व वीक्षकांक म्हजे प्रणाम आनी बेरी बेरी पावस सीझन 4 हाच्या ह्या नव्या अंकड्याक आमी तुमकां स्वागत म्हणटा. भुरग्यान चलतना काडल्लीं पयलीं मेटां, आमी रांदूंक शिकतना केल्लें पयलें नुस्तें, तशेंच कवीन कविता बरोवंक पयले पोटी बसतना बरयली ती कविता, हें सगळें बारीक कश्टांनी येवचें खंय. कितलेगी कागदां पिंजून उडे जाय पडटा, अकरेक मोतींत आटावन कविता भायर येता. आनी आज असल्योच कविता तुमच्या मुखार आमची स्पर्धिका सादर करतली. पयल्यान पयलें आज आमी आमचे वरयणार आसात मेल्विन रॉड्रिगस सर, तांकां स्वागत म्हणटा. आनी आमच्या पयल्या स्पर्धिकाची वळख तुमकां करता आनी तुमचो संगात आयच्या एपिसोडांत आशेवन आयचो वसवर सुरू करता. बिरी बिरी पावस बिरी बिरी पावस बिरी बिरी पावस. राणीपुरांतावन आयिल्ले आमचे मुखेल स्पर्धेक हांगासर आयते आसा. ताची वळख करून घेवया. तुमचें नांव? म्हजें नांव लारिसा डिसोजा आनी हांव नित्यादर इंग्लीश मिडियम स्कुलान 9व्या क्लासीन शिकून आसा. ओके, सो आमच्या प्रोग्रामा विशयान तुका फर्स्ट टायम कशी माहीत मेळ्ळी? म्हळ्यार सोशल मिडिया थ्रू ओके, लायक पोस्टर पळयल्लो. सीझन 4चे पोस्टर. वय आनी तूं दायजी वर्ल्डान ह्या आमच्या कार्याचे पयलें तुवें पळयलां हिंगी? वय पुरा कार्य पळोवन आसता. ओके, कोंकणी प्रोग्रामा विशयान खंयची एक संगत तुका बरी लागता? म्हळ्यार टीव्हीर येता आसतना वय स्पेशल. आमचे कोंकणीले मुखार वता, म्हळ्यार पुरे हिंदी इंग्लीश आनी पुरो आसतना ओके, दायजी वर्ल्ड एक मात्र म्हळ्यार मुस्त आसात, पूण दायजी वर्ल्ड मात्र इल्ले कोंकणी इल्ले मुखार प्रोत्साह दिता. ओ बरो, शब्दूय बरो आसा. कोंकणी प्रोत्साह दिवंक ही आमची आशा. चड आनी चड लोकांनी आमची संस्कृती आनी आमचे आचार विचार कितें आसात कोंकणीक ते पळय जाय आनी पसंत करी जाय म्हणून. आनी असलेंच एक कार्य. आनी आज हांगासर एक नवी कविता सादर करतली. कवितेचें नांव? कवितेचें नांव येगा पावसा आनी रॉनिक रास्ता केलरायन. हां, ह्या पटीचो पावस कसो जालो? बरो आलो, मस्त रजाय मेळ्ळ्यो. रजा मेळ्ळी न्ही? ओके, तुवें आपयल्यान आनी की चड पावस येतलो म्हणून आमची पातयणी हांगासर आमी ही कविता सादर करता. कविता येगा पावसा, कवी रॉनिक रास्ता केलरायन. वयर वयर फुटोन खदने धरतेर तुजें कळय येने. वयर वयर फुटोन खदने धरतेर तुजें कळय येने. मळबावयल्या मोडा लागीं मोडा तुल्या उदका संगी. मळबावयल्या मोडा लागीं मोडा तुल्या उदका संगी लढाई मारून ये. रुपया जर हाडून ये. ये गा पावसा सरसरीत ये. रुपया जर हाडून ये. ये गा पावसा सरसरीत ये. धरती तुजे होकालबायेक वेंगेन घेवन पोशयोंक ये. धरती तुजे होकालबायेक वेंगेन घेवन पोशयोंक ये. शेता उदरी जीव बरोंक तानेन सुकचे गळे भिजोंक. शेता उदरी जीव बरोंक तानेन सुकचे गळे भिजोंक सरसरीत वतून ये. रुपया जर हाडून ये. सरसरीत वतून ये. रुपया जर हाडून ये. आन तुका राखोन रावला गोट्यान बांदून जोता. आन तुका राखोन रावला गोट्यान बांदून जोता. मायचें गाल रजार सडलां दीस रात गळोन कोंता. मायचें गाल रजार सडलां दीस रात गळोन कोंता. कोंड्यो शितळां सुडसुडी करूंक नांगरा फुटकाये सांगात घडूंक. रेड्या पाटीर मजेन दलोंक कोंता मनयांक सुटका दिवंक. कोंड्यो शितळां सुडसुडी करूंक नांगरा फुटकाये सांगात घडूंक. रेड्या पाटीर मजेन दलोंक कोंता मनयांक सुटका दिवंक सरसरीत वतून ये. रुपया जर हाडून ये. सरसरीत वतून ये. रुपया जर हाडून ये. बेब्यांची गा बोबा तुट्टा किडी देंप्या संगीत वाजता. बेब्यांची गा बोबा तुट्टा किडी देंप्या संगीत वाजता. वारो लेगीत सुटसुडी जाता तळया वाळा मिलन घडटा.
वारो लेगीत सुटसुडीत जाता तळया वाळा मिलन घडता काजुळ्यांच्यो गांडी पेटोवंक आळव्या कोल्यार मोती जागो काजुळ्यांच्यो गांडी पेटोवंक आळव्या कोल्यार मोती जागोवंक सरसरीत वतून ये रुप्याजर हाडून ये सरसरीत वतून ये रुप्याजर हाडून ये गा पावसा सरसरीत ये गा पावसा सरसरीत ये आंगण मुझे दर्यो करूंक ये गा पावसा सरसरीत ये आंगण मुझे दर्यो करूंक ये देव बरें करूं. एलिसा म्हाका तूं ये म्हणटा इतली खुशी जाली भायर पावसाक इतली खुशी जाली आसतली. देव बरें करूं. तूं शिताळ म्हळ्यार कितें तुवें पळयलां शिताळ? वय ते मेर पाटल्यान घालून काम करूंक पयल्या गाद्यांनी वेतल पळयलां तुवें? पळोवं ना आयकलां ताचें. आयकलां मात वय मामा कडेन सांग एक म्हाका दाखय म्हण शिताळ दाखय म्हण सांग. आं जायत शिताळ गुरोमो हें कितें हें पुरो आयकाचें तुवें आं कळ्ळें मू? वय बेब्याक पळयलां तुवें? ना बेबो म्हळ्यार कितें? गोत तुजे कवितेन बेबो आयला माणको बेबो म्हळ्यार माणको माणके पळयल्यात तुवें? वय. फ्रॉग पळयल्यात तुवें? पळयलां. मागीर बेबो म्हळ्यार माणको. ओके भोव अपुर्बायन तुवें सादर केली तुवें रावल्ली रीत आनी सांगची रीत तुजो ताळो इल्लो सकयल मेळ्ळो म्हाका बारीक खुशी जाली आयकूंक. देव बरें आं भोव आकर्शीत आसा. कंटिन्यू कर अशेंच. देव आनी बरें की दुसऱ्यो कविता कोणाच्यो शिकल्या हितून? दुसऱ्यो आयकल्या तुमच्यो वाचल्या ते वय. तुवें? ओके ओके भोव बरें आसा वाचून राव आनी मुखल्या कॉम्पिटिशनान ती येजे तुवें मुखार येजे. थँक्यू ऑल द बेस्ट ऑल द बेस्ट. Biri biri paus, biri biri paus, biri biri paus. ॲक्टिव्ह आसा उर्बेबोंत आसा आनी आमचे मुखले कंटेस्टंट हांगा आसा. नांव कशें तुजें? म्हजें नांव चेल्सी अपोल कॅस्टलिनो. ओके चेल्सी म्हणून एक फुटबॉल क्लब आसा आयकलां वय तुवें? ते चेल्सी म्हजें नांव चेल्सी प्रनाउन्सिएशन एरर आसा न्ही चेल्सी. ओके हांव मॅन्चेस्टर युनायटेड असो फॅन. तूं चेल्सीन कोणाक कोणी फॉलो करताय की? हा ओके वय खंयचे क्लासीन शिकून आसा हितून? हांव आतां 8व्या वर्गान शिकतें आसा. ओ 8व्या वर्गांत हें कोणें सांगलें तुका उतर? 10 जाण भुरगीं 8व्या क्लासीन म्हणटात. तुमच्या घरा कोणी साहिती आसात की? वय हा. म्हजो आब आसा हा. मागीर म्हजी मम्माय आसा. ती लिटरेचरांत आसा. वय. ओके तुजे एरियाज ऑफ इंट्रस्ट कशें? हांव कराट्यांत आतां ब्लॅक बेल्टाक ट्रेनिंग जाता. पयस रावन उलयचे गे हांवें? तशें ओके कांय हा ना. ताच्या उपरांत पब्लीक स्पिकिंगान म्हजें मस्त इंट्रस्ट आसा. मागीर बूक वाचचें म्हळ्यार म्हाका बरें. हां ओके Interesting. बूक वाचच्यान कसले टायपाचे बूक वाचताय? ह्युमर वा आय क्विज? प्रिफर ऑल. ऑल. ओके बरें आज खंयची कविता आमचे खातीर सो आज हांव सर्गा वयली पिरंगण म्हणून एक कविता तुमचे मुखार सादर करता. कोणें बरयल्ली? ती चाफ्रा डिकोस्तान. ओके अमास चाफ्रान बरयल्ली कविता आनी आज हांगासर हें बाळ आमचे खातीर सादर करता. तर आमच्या स्पर्धेकाक आमी स्वागत म्हणटा. म्हजे कवितेचें नांव आसा सर्गा वयली पिरंगण. कवी चाफ्रा डिकोस्तान. जून जून जाता सरी पावसांतलो परूं फातोर जावन गेल्यो जरी ताने तलें गोरूं. जून जून जाता सरी पावसांतलो परूं फातोर जावन गेल्यो जरी ताने तलें गोरूं. भुरग्या बाळाचे रण्णे सर्गी करी विरार दिवळांत आसले सदां मागणे खंती तोंडार रजार. भुरग्या बाळाचे रण्णे सर्गी करी विरार दिवळांत आसले सदां मागणे खंती तोंडार रजार. मागीर मुंगा पावस आयलो पयसली करगां रायतान रगडो रोंपो रोयलो सर्गीं देवाक अर्गां. मागीर मुंगा पावस आयलो पयस जाली करगां रायतान रगडो रोंपो रोयलो सर्गीं देवाक अर्गां. जून कंद्यांत आसता आसतना हांव पावस आयलो. देव आशेन तिळटा आसतना देवळांत कोण येनातलो. जून कांद्यांत आसता आसतना हांव पावस आयलो. देव आशेन तिळटा आसतना देवळांत कोण येनातलो. मागणे ना रजार ना खंयच्या नराक वरगता. अर्गाय ना कांतार ना देव सरगार करगता. मागणे ना रजार ना खंयच्या नराक वरगता. अर्गाय ना कांतार ना देव सरगार करगता. धरणीर हेने पाऊस आवाळो आपता लिपता सूर्यो मोनीस जाला पाकी सळो देवा तोंडार मिरियो.
वेळार पाऊस धाडलो पळे आयकता खंय तुका मोनी जात अशीत पळे जायचे तुका वेळार पाऊस धाडलो पळे आयकता खंय तुका मोनी जात अशीच पळे जायचे तुका देव बरें करूं. चेल्सिया जाफ्राची कविता भोव अपुर्बायेन तुवें सादर केली. भोव पोरणी कविता, भोव आदली कविता. पावस या वर्सा दराड आयला. पावस नाका म्हणून हे नाका म्हणून मागलें की तुवें देवा कडेन ह्या वर्सा मागू ना. रजा जाय आसली. रजा जाय आसली. रजा जाय मागलें की तुवें रजा जाय म्हणून. मागले पूण इस्काला त्या दाडा मेळ्ळो ना. एग्जामा त्या दाडा मेळ्ळे तशें जाल्ल्यान एक एग्जाम 3 फावटी पोस्टपोन जाली. तर मार्क्स चड मेळटा तुका आतां. चड शिकूंक टायम मेळ्ळो तुका. शिकूंक टायम मेळ्ळो पूण ते मागीर रजा मेळटा आळसाय जाता. आळसाय केली की तुवें. करूं ना थोडे फावटी अशेंच जाता. ओके बरी करून सादर केली तुवें कविता. आनी की बरी करी येत आसली कोण ना. ऑडिशन रावंड मुखार आयलें जाल्यार ही बरी कविता अभ्यास कर, आनी अभ्यास कर, आनी कोणा कडेन विचार न्हू. आनी सोबीत करी तुका. तुजे थंय आनी फाटल्या जायत्या वर्सांत हांव तुका कवितेच्या कॉम्पिटिशन येवनचें हांवें पळयलां. ही उमेद ती उर्बा तशीच राखून दवर आनी की कॉम्पिटिशनीन भाग घे. प्रायज मेळटा मेळना ती वेगळी गजाल, पूण एक दीस आमचो बरो आसता. तुका सगळो लोक पळोवन आसता सगळ्यांनी. तुजे उमेदेक तुजे उर्बेक देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू. Biri biri paus, biri biri paus. आमच्या ह्या स्पर्ध्याक पयसतावन कॉम्पिटिटर्स येतात आनी मुखली स्पर्धेक बँगलोर ताचें कॉलेज शिकप क्रायस्ट कॉलेजीन शिकून आसा तरी रजा घालून आमच्या स्पर्ध्या खातीर हांगासर ऑडिशन्स दिवंक मंगळूर स्टुडियोक आयल्यात. तांची आमी वळख करून घेवया. तुमचें नांव? म्हजें नांव स्वीडल निशा देसाय. आनी कालें शिकप तूं शिकून आसा? हांव BSc सायकॉलॉजी स्टुडंट क्रायस्ट युनिवर्सिटीन. म्हजें घर हांगासर पूण हांव तें शिकून आसा. सो हांव रजा काडून तुमी सांगलें पळय हांगा आयल्या एंड आय एम व्हेरी एक्सायटेड. सायकॉलॉजीक आनी कविता कालेमणी कनेक्शन आसात गी? Actually, I have written a book which is internationally published in English. हां. The domestic violence विशयान. So since I went through a lot in my life, I also wish to help others. म्हाका दुसऱ्यांकी कुमो करन तांकांय अर्थ करून तांचे दूख अर्थ करूंक मस्त आशा आसली. ओके. सो ताचे खातीर हांवें कवी जावंक बरोवन. बूक बरोवन कितलो टायम जालो? तूं खंयच्या क्लासींत आसतना बरयलो तुवें? बूक हांवें when I was 17 17 वर्साच्या प्रायर हांवें बरयल्लो आनी आतां म्हाका 18 वर्सां. म्हण आमकां असले एक युवा बरोवपी ह्या मानशेक येवचें पळोवंक मेळचें बारी अप्रूप. आमी सडावजान उत्तेजन दिवचें तुमी पयलें वाचूंक सुरू करा म्हणून. वाचून अनुभव करून ताची बोगणां बुका रुपार व्यक्त केल्यान खंडीत जावन कविते रुपार ती बोगणां आनीकय भोव अपुर्बायेन तुमच्या मुखार सादर जातली म्हणली आमची पातयणी. आज खंयची कविता तुवें विंचल्या? म्हज्या मतींतलो संवसार म्हणलो. सायकॉलॉजी करेक्ट सूट जाता न्ही. कोणें बरयल्ली कविता ही? ही कविता हांवेंच बरयल्ली पण अनुवाद फादर प्रकाश लोबन केली. बरें ओके. मुखले कंटेस्टंट तुमचे खातीर ताची कविता आतां सादर जाता. म्हज्या मतींतलो संवसार कवयित्री स्वीडल देसाय अनुवादक फादर प्रकाश लोबो. म्हज्या मतींतलो संवसार आसूंक मोगाळांनी उदार. म्हज्या मतींतलो संवसार आसूंक मोगाळांनी उदार. कोणाक जर फावो जाल्ल्याक तर सेवा करचो शेवट मनशाकुळाक. कोणाक जर फावो जाल्ल्याक तर सेवा करचो शेवट मनशाकुळाक. जोडून अनंत शांती ह्या संवसारांतली ती थांबतली. जोडूंक अनंत शांती ह्या संवसारांतली ती थांबतली. स्वतंत्र जावनशाक अंतिम बोगणारी बोडारुकार दलतल्या पाळांबरी. स्वतंत्र जावनशाक अंतिम बोगणारी वोडारुकार दलतल्या पाळांबरी. थंयसर ना जगती ना रुदान. कित्याक आयच्या संवसाराची स्थिती भोगता गुमान. थंयसर ना जडटी ना रुदान. कित्याक आयच्या संवसाराची स्थिती भोगता गुमान. थंय आमकां मेळटलो लोक हास्कुऱ्या वदनाचो खुशालीस. स्पर्धेनांत ना मॅरेथॉन ना धांवणी कसलीस. थंय आमकां मेळटलो लोक हास्कुऱ्या वदनाचो खुशालीस. स्पर्धेनांत ना मॅरेथॉन ना धांवणी कसलीस.
वयर सर्गीत हावन मोग मात्र कितें आनी कशें आनी नाका वाद विवाद. वयर सर्गीत हावन मोग मात्र कितें आनी कशें आनी नाका वाद विवाद. आवंडेता हांव आसलो तर तसलो एक संसार, सुकण्याक लेगून न्हीद थंयसर आसत. आवंडेता हांव आसलो तर तसलो एक संसार, सुकण्याक लेगून न्हीद थंयसर आसत. सांगतलो म्हज्या मोतींतलो संसार सोबीत, घऱ्यान जाणां वर्सां मिलियन जाय पडटीत. सांगतलो म्हज्या मोतींतलो संसार सोबीत, घऱ्यान जाणां वर्सां मिलियन जाय पडटीत. देव बरें कर. स्वेडल, कशी म्हळी तुवें तुजी कविता? ओ सुंदर कर म्हळी. तूं इंग्लिशान बरयल्ली कविता या खंयच्या भाशेन हांवें बरयल्ली? इंग्लिशान ती कविता बरयली, ताचें नांव द वर्ल्ड ऑफ माय मायंड. ओके, भोव सुंदर आसा. भोव तुज्या ह्या प्रायाचेर तुजें तें चिंतप आसा आनी तुवें भोगल्ले ते तुजे अनुभव जे आसात तांतल्यान ही कविता बूम पडल्या, वय न्ही? वय. आनी ह्या एका संवसारान तुजे मोतीन तो संवसार तुवें आमकां आतां तुज्या कविते द्वारे कळीत केलाय. वय. कविता म्हळ्यार अशीच आमकां जे उपदेश आकांत आनी आक्लास या डिप्रेशन म्हणटा थोडे फावटी हें जाता आसतना तातूंत सुडका मेळोवंक आमी कसले वेगळे वेगळे वांटो सोदता. वेगळे वेगळे जायते मनीस वेगळे वेगळे वांटो धरतात. तुवें कवितेची वाट धरलाय, बरोवची वाट धरलाय. हॅट्स ऑफ टू यू. तुका तातूंत सूख मेळोवन दी, समाधान मेळोवन दी, दादोसकाय लाबोवन दी अशें हांवें म्हणचें. बरोवनूच राव, बरोवन राव. एक पळय, तुवें एक प्रेशर कुकर पळयल्या तुवें, तातूंत प्रेशर भरता आसतना थंय सोडलें जाल्यार तुवें तें वारें तुवें आनी उजो पेटोवन तें वारें सोडिना जाल्यार प्रेशर भरून तें स्फोट जावंक आसा. कोणें तें उजो पालवयचें पडटा आनी वयलें बिगील आसा पळय तें तांतल्यान वारें भायर वचूंक सोडिचें पडटा. आनी ही एक कविता बरोवची रीत, तुवें बरोवची रीत तें प्रेशर उणें करता तुजो, वय की न्ही? देखून हॅट्स ऑफ टू यू. तुजे प्रयत्नाक केदाळाय बेसांव आसतलें. देव बरें. Biri biri bows, biri biri bows, biri biri bows. आमचे मुखेल स्पर्धेक हांगासर तयार आसा, ताची वळख करून काण घेवया. तुमचें नांव? अनुषा जेसिका फर्नांडीस. ओके. आनी काल शिकोवन आसात? हांव BCA फायनल इयर सेंट अलोयशियस डीम्ड टू बी युनिवर्सिटी. ओके. तें कोंकणी संस्थो आनी कोंकणी सब्जेक्ट जावन आसा वय मो? हांव कोंकणी स्टुडंट जाल्ली लास्ट इयर. ओके. हां. तुका लँग्वेज आसात आमी हिंदी, इंग्लीश, कन्नडा अशें शिकता आनी कोंकणी एज अ स्टुडंट क्लासीन बसतना कले फिलींग, स्पेशली मदर टंगच आमचें आसून मायभास क्लास मस्त खुशी जाता कित्याक आमकां आमचेच मदर टंग सेकंड लँग्वेज जावन शिकोवंक आमकां अवकाश मेळना. वय. ओके. ह्या एलोयशियसान मेळ्ळा आमकां. ओके. सो तशें जावन वय. ओके. आनी कंप्युटर्स म्हणटात आतां कोंकणी फोनार टायप्ड वर्जन अवेलेबल आसा कन्नडा स्क्रिप्टान, कंप्युटरान ती हें आसल्यान इल्लें एक्सेस स्क्रिप्ट आसल्यान कोंकणी शिकोवंक इल्लें इजी जाता म्हण बघता की तुमकां? मस्त इजी जाता. बरें. ओके. आज खंयची कविता तुमी? आज कवी वल्ली क्वॉड्रसान बरयल्ली कोणाक कोणगी. बरें. आसक्तीदायक आसा. कशी कविता सादर जाता तें आमी आतां पळोवया. कवितेचें नांव कोणाक कोणगी. कवी वल्ली क्वॉड्रस. बी एक मातयेन किरलाले, जड जालें, रूख जालें. मातयेन मोगान सांगलें, मुजस्स गर्बान तूं उदेल्लें. जाप दिवन बी म्हणालें, तुजें मोल हांवेंच संवसाराक कळयल्लें. बी एक मातयेन किरलालें, जड जालें, रूख जालें. मातयेन मोगान सांगलें, मुजस्स गर्बान तूं उदेल्लें. जाप दिवन बी म्हणालें, तुजें मोल संवसाराक हांवेंच कळयल्लें. रुखान वाडोवन जाल्लें, फळ दिलें, फूल दिलें. रुखान फुलाक म्हळें, मुज्याच कुडींतलें तूं आयिल्लें. जाप दिवन फूल म्हणालें, तुजें जिणें हांवेंच सार्थक करयल्लें. रुखान वाडोवन जाल्लें, फूल दिलें, फळ दिलें. रुखान फुलाक म्हळें, मुज्याच कुडींतलें तूं आयिल्लें. जाप दिवन फूल म्हणालें, तुजें जिणें हांवेंच सार्थक करयल्लें. फळ पिकलें, फळ पिकलें, देंटांतलें तुटलें, मातयेर पडलें. मनशान तें विंचलें, बाजाराक व्हरून विकलें, गिराकीन तें घेवन खेलें. फळाचे बियेक मात्र भायर उडयलें. फळ पिकलें, देंटांतलें तुटलें, मातयेन पडलें.
मनशान ते विंचले, बाजाराक व्हरून विकले, गिराकीन ते घेवन केले. फळाचे बियेक मात्र भायर उडयले. ही नातीं ही बंदवां सगळीं वेळा काळाची. गरज जाल्लीस वयस मोरतास. ही नातीं ही बंदवां सगळीं वेळा काळाची. गरज जाल्लीस वयस मोरतास. मागीर मातयेक बियांक कोणगी, फळाक देंट कोणगी, तुका हांव कोणगी, कोणाक कोणगी. मागीर मातयेक बियांक कोणगी, फळाक देंट कोणगी, तुका हांव कोणगी, कोणाक कोणगी. देव बरें करूं. अनुषा, येस सर. कशी मुळी कविता? प्रॅक्टीस केल्ल्या प्रमाणे तुम्हाला कोणें प्रॅक्टीस दिलें तुका? म्हाका आयरीन आंटी म्हणून आसा. हो, आयरीन आंटी सगळ्यांनी आसा. आयरीन आंटीन प्रॅक्टीस दिनातली कोणी नात. सगळ्यांक ती उर्बा उमेद भरता, मस्त सपोर्ट करता. तिचे प्रयत्न बरें आसा. ही कविता तुका कोणें विंचून दिली? तिणेंच विंचून दिली. ओके. वल्ली क्वाड्रस विशांत सोडल्यार दुसऱ्या कवींची वळख तुका आसा कोणाची? आसा. कोणाची? रोशू बचपे. आनी कोणाची वळख आसा? कवींची वळख. कितली कविता वाचल्याय तुवें दोन मुसोर? वाचल्या. कित्याक आमकां लास्ट टायम आमकां कोंकणी हांव स्टुडंट आसतना आमकां तातूंत कवी आसतात मस्त. वय. सो वाचले. कितली ही कविता तुका कितली समजाली? आंतून काले समजले की म्हळ्यार आमकां गरज आसतना मात्र आमी एका मनशाचे एक काले म्हणटात आमी यूज करता. बट आमच्या गरज जाल्ल्यान मागीर आमकां ती नाकात. तशें आसता. आमी थँकफूल आसना तांकां. कार्य जालें वयस मेलो म्हणटात. तेंच सांगला थोडे फावटी कार्य जावच्या आदींच वयस मरता. तशेंय आसा. वो अपूर्बायेन तुवें सादर केलाय. प्रयत्न बरें आसा तुजें. आनीक इम्प्रुवमेंटाक स्कोप आसा, बरो अवकाश आसा. थँक्यू सर. प्रयत्न चड कविता वाच. तुजे शिकपा मध्ये तुका कविता वाचली जाल्यार तुका एक कितें म्हणटात, एक दादोसकाय, समाधान, संतोश हें सगळें कविता दिता तुका. हें हांव समजलां. तुका कितलें तें तुकाय समजून दी अशें हांव आशेतां. देव बरें करूं. थँक्यू सर. Biri biri paus, biri biri paus, biri biri paus. सोबेत नाटो आमचो मुखलो स्पर्धेक जावन हांगासर आसा. तुमची इल्ली वळख सांगची. नांव खंय थावन आयल्यात? म्हजें नांव एल्विन देसाय. हांव शिरताडी थावन आयलां. शिरताडी. ओके. विलियम पिंटो शिरताडी आमी नांव आयकल्लें. ओके. तुका NCC आनी क्रेज आगी तुजे हेअर कट आनी पळयतना आर्मी कट्टा बरें दिसता. कसलें प्रोफेशन तूं कालें करना आसाय? हांव आतां काम करना आसा बँगलोरान एज अ सॉफ्टवेअर इंजिनियर. ह्या स्पर्धे विशयान खंय थावन तुका माहीत मेळिल्ली? म्हाका आयरीन मॅम आसली, आयरीन मेंडोन्सा मॅम काश्या. सो तिणे म्हाका प्रेरण दिलें की तूं हांगा वच. हाचे पयलें कोंकणी स्पर्ध्याक खंय गेल्लो अनुभव आसा? कोंकणी नाटक सभांत. तशें इल्लें तुका अनुभव आसा. आज खंयची कविता आमचे खातीर तूं सादर करता? हांव सादर करची कविता जावन आसा भुंयगोळाची मेस्त्रीण. भुंयगोळाची मेस्त्रीण आनी बरयल्लें आसा विल्सन कटील. विल्सन कटील. ही कविता आतां आमी आयकुया. निळो पालांव वाऱ्यार रुबोवनच भितर सरता मेस्त्रीण आमची. भुंयगोळूस खोळून धरल्ल्या बरी. मुठींतली नक्षा हळू सोडोवन वणदी किळांक बावळो उबारतना पळयत बसता आमी तिच्या पेंगटा पर्यांत ती पावनातले. नाजूक तिच्या बोटा आयड्यांत सडिलायन धरल्ली बारीक बडी. घडी दोऱ्यांची परवा नासता खिणान संवसारभर भोवाडो काडटा. हे विशाल हर्दे युरोपाचे, ही विस्तार पाट एशियाची, हो अनाथ विस्वो ऑस्ट्रेलिया, ती काकी आफ्रिकाची, वयले लांब नाक उत्तर अमेरिका, सकयले सन्नेशी काड दक्षिण अमेरिका, हो हे बेसाकळीस अंटार्क्टिका. अक्को संवसार किनान वर्णूंची मधुर उतरांची उडती साल पळयत बसता आमी पाकाटेनातले कावळे. भारत मायच्या पायंतळा हिंदू, उजव्याक अरबी, दाव्याक बंगाळी, पॅसिफिक, अटलांटीक, एकलो शांत, दुसरो उसांबोळ, हो मेल्लो, तो जीव आसलो, हो गेटो अंटार्क्टिक.
सात दर्यांची लारांपुरा एकाच फारा तिच्या वोंटार उमळचे पळयत बसतांव आमी बांयतले मणके. पाठ समतस अकरेक म्हणटा सवालां घालता जागृत रावा. आमच्या दोळ्यांनी कंतीची कुपां उपतात. दुसऱ्याच खिणां पुसून काडचे बरी आपले तामशे वोंट फुलोवन आसता ती. नाकाक मारच्या तिच्या परफ्युमांत मातयेचो परमळ विसरतांव आमी. निमाणे परत नक्षाक कवळून मुठीन घेवन अटलास बूक आपल्या हरद्याक दाबून पाटी सरता भुंयगोळाची मेस्त्रीण. दारा लागीं पावतना पाटींग उंता आनी हळू दोळो मोडून विसारता, कशें जालें आज समजलें गी. तेन्ना केन्नाय मुखार बसो मानाई अपुट्ट कोंकणी बरप्याचो पूत उबो रावन उद्गारता, व्हेरी नायस मॅडम, ब्युटिफूल. देव बरें करूं. एल्विन ब्युटिफूल. थँक्यू. ती म्हाका उडास आसा विल्सन कटिलान सुरवातीची सुरविली कविता ताची कांय 2003-04 आनी त्या दाडा बरयल्ली, कांय 20 वर्सां आदली कविता ही. सुरवातीची ताची कविता. आनी तुका कोणी जिओग्रफी अशी शिकयली लेक्चरर या टिचर आयिल्ले आसा तुज्या क्लासींत? अशें शिकोवना. नाही अशें म्हळ्यार तुमी शिकतल्यात की हें पुरा चिंतेल्यात वर्णितेल्यात तिच्या विशीं? वय अशें आमचो सर तुजो सर आसलो, आसलो. सो तो शिकयता जस्ट क्युरियोसिटी आहले अशें पुरा आसता. ओके नायस. ते कवी कितें पुरा आसता. कवी कितें बरें चिंतूंक शकता म्हणल्या विशयांत तूं बरयलां. आनी जिओग्रफीची भुंयगोळीची मेस्तेर्ण आनी तिचे थंय सगळो भुंयगोळ हो कवी पळयता. एशिया पळयता, अंटार्क्टिका पळयता आनी सगळें पळयता, आफ्रिका पळयता आनी कितें कितें पळयता. आनी शिकना तो, हें शिकता हें दुसरें. भोव सुंदर करून तुवें सादर केल्याय. तुजे प्रयत्न बरे आसा. बँगलोर तावन तुवें ह्या स्पर्धे खातीर हांगा आयिल्लें प्रयत्न होगळीकेचें आसा. हॅट्स ऑफ टू यू आनी थँक्यू व्हेरी मच. थँक्यू. ऑल द बेस्ट. Biri biri bows, biri biri bows, biri biri bows. मुखल्या आमच्या स्पर्धिकाची वळख करून घेवनशाक आतां वेळ. तुमचें नांव आनी तुमी खंय थावन आयल्या? शेरीन आर्लेन पिंटो, फजीर टावन. फजीर टावन. ओके. खंयची कविता आज मेनसल्या? भ्रष्टाचाराचे सुने. भ्रष्टाचाराचे सुने. ओके. आनी कोणें बरयल्ली? मेल्विन रॉड्रिगस. हो, हें नांव खंय आयकलां आमी न्हय? बरें. बरयणारान बरयल्ली कविता, पूण कविता विन्सच्या की चड ती कविता कशी सादर जाता म्हणल्याचेर मस्त संगती होंदून आसात. बरें मागता. ऑल द बेस्ट. भ्रष्टाचाराचे सुने. कवी मेल्विन रॉड्रिगस. भ्रष्टाचाराचे सुनेक. भ्रष्टाचाराचे सुनेक सदा आनी जीब बायगान दाराच्या उश्ट्यार उबे. भ्रष्टाचाराचे सुनेक ताका जिवे हाड मास जाता, कालची उरिल्ली पेज जाता, मसलेची बोटकां जातात, सांगटेराचे कांटेय जातात. कितेंय घाल, कशेंय घाल, तरनेर घाल, मालतेन घाल, सुरवेर बकयता, मागीर लेवता. भ्रष्टाचाराचे सुनेक. भ्रष्टाचाराचे सुने आजी येयलें. दारार उबें जाताना म्हळें, वळखना म्हाका? हांव अन्ना. आयच्यान तुका कुस्कूट मेळना. भुकेल्ले सुने हड्ड्यार उडले. अन्न ना म्हणलें मांस ओडलें, वस्तूर पिंजलें, जांगाड काडलें, किनान म्हज्या मोडे पडलें. भ्रष्टाचाराचे सुनेक. भ्रष्टाचाराचो भडवो एक. हातान तळार उबारून इगर्जेंत इजमोलाक उबो. भ्रष्टाचाराचो भडवो एक. रुपयांची पवली, पांयश्यांची वावली, भांगाराची बावली, मोतयांची पवली, ल्हान मोठ ताका सगळें जाता. कितलें घालताय तितल्या सुवाजनाचे पाप तुजे किनान बोग जाता. आलतारीच्यो वाती, सेमिस्त्रेंतली माती, ससनाच्या ससनाक आमानत जाता. भ्रष्टाचाराचो भडवो एक. भ्रष्टाचाराचो भडवो सदांच मेळटा. तो मागतना अन्ना दिमी घालता. दिल्यार दाराळ मरणाच्या वेळार देवच सरतलो सर्गाच्या दारार म्हूण तसो बडवो बोल्सांत रिकता. किनान अन्ना भीक मागता. आसलें सगळें पुसून वर, मेल्लोंच आत्मो सालवार कर. भ्रष्टाचाराचो बडवो एक. देव बरें कर. शेरीन, कशी सादर केली तुजी कविता तुवें? गोत्ताना. ट्रायड माय बेस्ट. बरी केली. बरी केली तुवें. बाय हार्ट बरी केल्या आई, बरी केल्या आई.
आनी म्हाका बरी लागली तुवें सादर केली रीत बरी लागली. तितली सलीस ना म्हणूंक सादर करून तितलें सलीस ना. डिफिकल्ट पोएम तुवें डिफिकल्ट पोएम भोव सुंदर रितीन सादर केल्या. म्हजी म्हणून सांगिना, म्हजी कविता म्हणून सांगिना, अदरवायज ऑल्सो तुवें डिफिकल्ट कश्टांची कविता वेंचून ती उत्तम रितीन सादर केल्या. हांव केदाळे बरें म्हणटा. कश्टांची सडावत सोंपी कविता सादर करूंक कोणायकी जाता. कश्टांची कविता सादर करूंक कश्ट आसता. ही कविते विशीं कितें समजालां तूं? म्हळ्यार भ्रष्टाचार म्हळ्यार करप्शन आजकाल सगळा म्हळ्यार काले सगळ्यांनी करप्शन आसा. करप्शन आसा. आनी ताका एकलो मनीस सरकार पावच्याक भ्रष्टाचार सोडटा म्हळ्यार सॅक्रिफायस सोडटा ट्राय करता. तो सट दिता. वय आसले सगळे दुसऱ्यांक दिता. सरकार वचोंक करप्शनूय आसा. वय सरकार वचपाचें जाल्यार तुवें पयशे दिवचे पडटा. तें चिंतचें तुवें. पयशे दिल्ल्यान सरकार मात येताय म्हणून. पयशे दिल्यार मात सरकार येता म्हणून तुवें चिंतचें. तशें जाता गे? कितें करीचें सरकार वचूंक? सरकार वचूंक कितें करीचें तुवें? बरीं कामां म्हळ्यार बरें कामां करीचें. धाकटीं जावं दी व्हडलीं जावं दी. तुज्या शेजारच्यांक, तुज्या घरच्यांक, तुज्या मामाक, तुज्या डाडाक, तुज्या भावाक, तुज्या भयणीक, तुज्या शेजारच्यांक, तुज्या गांवच्यांक कितें करूंक जाता तें बरें कर. तेंच पुण्य म्हणटा आमी. पूण जोडचें म्हणटा आमी. पूण म्हळ्यार सर्ग. पूण म्हळ्यार सर्ग. हें एक लिसांव तुज्या आज ह्या कवितेद्वारे तूं आमच्या दायजी वर्ल्डाच्या सगळ्या विक्षकांक सांगून आसाय. हॅट्स अप टू यू. देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू सर. Biri biri paus, biri biri paus, biri biri paus. मुखेल स्पर्धेक आमचे संगता तयार आसा. नांव कशें? निनिशा प्रिशा मोंतेरो. हो, डिनिशा मोंतेरो. ह्या बिल्डींग पळयलां गे तुवें आमचें? खंय रावचें तुवें? हांव बोंदेल. बोंदेलान खंय? बोंदेल पदवेन अंगडी. ओके, सो आमकां इल्लें लागशिल्लें न्ही दायजी वर्ल्डाक. ओके, खंयची कविता वेंचल्या निनिशा? हांवें सुपांतलो पिठो म्हणली कविता वेंचल्या. कोणें बरयल्ली? किरण निरकान. बरें, तुजें बेस्ट दी तूं आनी वी आर होपिंग फॉर द बेस्ट एज वेल. बरें जावं दी. थँक्यू. सुपांतलो पिठो कवी किरण निरकान. कणक कापून वळल्या सुपांतलो खोलो पिठो. तिच्या हातांत आकार घेवन सुताच्या बळान थेर उरतना म्हज्या जिविताक रूप मेळ्ळें. कणक कापून वळल्या सुपांतलो खोलो पिठो. तिच्या हातांत आकार घेवन सुताच्या बळान थेर उरतना म्हज्या जिविताक रूप मेळ्ळें. शेळेर मारलेल्या खोल्यांक लागलेल्या गोबराक तिने शिंटना त्या ब्रेंचीच्या पासबुकांत रीण घेवन म्हाका वाचूंक दिल्ल्या पाठपुस्तकाची अक्षरां म्हजे मोतींत खंचून आयली. त्या ब्रेंचीच्या पासबुकांत रीण घेवन म्हाका वाचूंक दिल्ल्या पाठपुस्तकाची अक्षरां म्हजे मोतींत खंचून आयली. दीस बुडोवन रात जाल्यारी चिमणेच्या मंद उजवाडार पाट बागोवन तिने हुस्कार सोडतना वदनार्तीच्या करी निशेतली. आनी सकाळी म्हजे धोवे खोमीज बड जळटाले. लांब अर्जेर आसच्या उतरांक आपलो अंगठो निशाणो लावन सरकाराच्या शिकपा भत्यान शुल्क भरून नव्या पोत्या संगी हांव विस्कोलाची मेटा सडतना तिच्या तोंडार हांसोस हांसो. सरकाराच्या शिकपा भत्यान शुल्क भरून नव्या पोत्या संगी हांव विस्कोलाची मेटा सडतना तिच्या तोंडार हांसोस हांसो. आज आमगेर कार, अटॅच बाथरूम कुडा, सोलार शक्तींची LED लायट, स्टेनलेस स्टील आयदनां, इंग्लीश भाशेन उलोवची TV सयत आसा. आनी म्हज्या कुस्तार इजी चेरार बसून ती सुशेगायेचो विशय घेवन आसा. ती म्हणटा
देवाच्या बेसावान मोच्या पुतान हे जोडला. देवाच्या बेसावान मोच्या पुतान हे जोडला. हांव काळजांत सुपाक अल्तरीचो मान दिता आनी म्हजे आवय तें देवाक देखता. आनी म्हजे आवय तें देवाक देखता. देव बरें करूं. निनिशा कसली एक अपुरबाय उतरांची सुडाळाय. म्हाका इतली खुशी जाली. तूं इतल्या वर्सांत हांव कविता कॉम्पिटिशनाक भाग घेताय आनी वेगळ्या वेगळ्या जाग्यांनी वेताय आनी हर एक संदर्भाचेर सगळ्यांची मनां काळजां जिखताय. आजय तसलोच अनुभव म्हाका जाला. भोव खुशी जाल्या. आनी तुमच्या घरा कसली टी व्ही आसा? इंग्लीश भाशेंत उलोवची या खंयच्या भाशेंत उलोवची टी व्ही आसा? पुरो भाशेन उलयता म्हजी टी. खंयची पुरा भासो? कन्नडा, तुळू. टी व्ही आसा या ना तुमगे? डायजिवल चॅनल ओपन केल्यार पुरो बस येता. डायजिवल चॅनल तुमी पळयतात टी व्ही या ना? पळयतात. ओके. भोव बरें, भोव अपुरबाय. असलें हे प्रयत्न तुवें सांबाळीचे, कंटिन्यू करीचे, केदाळे आनी कविता वाचीचे. हांव जाणा तूं जायत्यांच्यो कविता जायत्या स्पर्धेन वेगळ्यो वेगळ्यांच्यो कविता वाचल्याय. वेगळ्यो वेगळ्यो रितीच्या कविता वाच. अपुरूप तरी म्हजी वाच. जायत की. देव बरें करूं तुका. ऑल द बेस्ट. थँक्यू. Biri biri paus, biri biri paus, biri biri paus. हो जावन आसलो आयचो एपिसोड आनी अर्थाभरीत कविता आमकां आयकूंक मेळ्ळ्यो. 2 कान आसात आमकां, एक जीब आसा. चड आयक जाय खंय, उणें उलय जाय. उलयत आसतना आमकां गोत्त आसलेंच आमी परत्यान हेरांक सांगचें, पूण आयकत आसतना हेरांक कळयत आसलें आमी समजून काण घेवचें. असलेच अर्थाभरीत कविता मुखल्या हप्त्यान तुमचे खातीर सादर जातात. परत मेळया, पळोवनूच रावा. डायजिवल 24/7. नमस्कार. आईच्यो खंती दुखी मेळू तुका जिणेंत सदां समाधान रस. काळजा मोना भिजवूंक येता कवितेचो पावस. बिरी बिरी पावस, बिरी बिरी पावस, बिरी बिरी पावस. Biri Biri Paws, Season 4.